सिराक 20वो आवेसूर ओगी रावप आनी उलोवप जायते पावटी फावो न्हय त्या वेळार आनी गोरजे भायर धमकावण्यो फावो जातात तरूय आसतना ओगी रावता तो चोत्रायेचो आनी शाणो मनीस आसता. राग दामून रावलोल्या परोस धमकावप कितलें बरें. आपली चूक मानून घेता तो खास्त वाटायता. बळान नीत करूंक सोदता तो एके चलयेचें निर्मळपण बोश्टावूंक सोदतल्या एका इजड्या भाशेन. ओगी रावता ताका शाणो मानतात आनी चड उलयता ताचो द्वेश करतात. एकलो जबाब दिवंक नकळो जावन ओगी रावता आनी दुसरो केन्ना उलोवंक जाय तें समजून ओगी रावता. फावो तो वेळ आयल्या शिवाय एक शाणो मनीस उलयना. पूण बडबडोवपी पिशाक तो वेळ केन्ना येता तें समजना. चड उलयता ताका कोणूच लागीं धरिना. दुसऱ्याचो होक बळकायता ताचो द्वेश करतात. विरोधा भाशेची विधानां. वायट नशीब जायते पावटी येश हाडटा आनी बरें नशीब तुका लुस्कोणान घालता. कांय पावटी एक देणगी तुका कसलोच फायदो दिना. दुसरे पावटी ती तुका दुपेट दिता. जायते पावटी भोवमान तुका अपमान करपाचो आसता आनी जायते पावटी सामके निमण्या जाग्यावेले मनशांनी आपली तोकली वयर काडून ते मानाच्या जाग्यार पावल्यात. जायते पावटी सवाय दोरेन खूब वस्तू घेता पूण उपरांत 7 पावटी ताचेर खर्च करता. शाणो मनीस आपल्या उतरांनी मोग जिखता पूण पिशान केल्ल्या उपकारांक मोल आसना. मुर्खाचे देणगेचो कसलोच फायदो जायना कित्याक तो आपले वस्तूचो फोड 7 पावटी काडटलो. तो थोडेंच दिता आनी चड आशेता. एका पेरगांव घालतल्या भाशेन तो आपलें तोंड उकोडटा. जो आयज दिता आनी फाल्यां परतून घेता. मागता तो सामको वीट हाडपा सारको मनीस. पिसो म्हणटलो म्हाका इश्ट नात. म्हज्या बऱ्या कोरन्या खातीर म्हाका आबार फावो जायनात. म्हजें खातात तेच म्हजें वायट उलयतात आनी खरेपणी तें लोकांच्या आशांचें कारण जाता. फावो न्हय तसलें उलोवप. जीब निसरलेल्या परोस पांय वाटेर निसरल्यार अदीक बरें. हेच परी एका खोट्या मनशाक निसणटोन अजापांनी सांपडायता. उलोवपाची नीत नासलोलो एक मनीस एका पिशान थांबनासतना परतून परतून सांगलोले एके काणये भाशेन. एका पिशान सांगलोली वोपार कोणूच कानार घेना कित्याक तो ती फावो त्या वेळार सांगिना. गरीबकायेक लागून ज्या मनशान पातोक आदारूंक ना त्या मनशाचें अंतस्कर्ण ताची शांती बिगडावची ना. पिशांच्या फुड्यांत उलोवपाक फाटीं सरशी जाल्यार तूं तुजो स्वाभिमान वगडावंक शकता. ना म्हणोंक तुका लज दिसता देखून एका इश्टाक खोटी भासावणी दिता आनी गरजे भायर दुस्मान करता. फटिंगपणां. फटी मारप म्हळ्यार एका मनशाच्या स्वभावाचेर काळें खत. पूण शिस्त नासलोल्या वोंटार तें सदांच आसता.
संवय वचना तसल्या फटिंगा परोस एक चोर अदीक बरो, पूण दोनी निसणटणाचे वाटेन चलतात. फटी मारप एक वीट येवपा सारकी संवय, तो सदांच अपमानांत जियेता. जाणवाय, शाणेपणान उलय आनी तूं संवसारांत फुडें सरतलोय. चतुर मनीस महान मनशाक आवडटात. धर्तरी कोसता ताका भरपूर पीक जाता. व्हडल्या मनशाक तूं मानलोय जाल्यार ते तुज्यो चुकी बक्षितले. उपकार आनी देणग्यो बऱ्या मनशाचे लेगीत दोळे वांकडे करूंक शकतात. तोंडाक गुड्डो मारलोले भाशेन वायटाचेर वायट उलोवपाचें ते आदवारतात. लिपलोले जाणवायेचो आनी सदोंक नासलोले गिरेस्तकायेचो फायदो कसलो. आपले पिशापण दामून दवरता तो आपणाकूच जाणवाय सांबाळून दवरता. ताच्या परस अदीक बरो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी